प्रेज द लॉर्ड. हांव डिलीट जालो म्हगे टेस्टिमनी हांव माफी मागता. म्हगे बागे जायनासलें 1 वर्स जालें 2 वर्स जायनासलें आनी बेजार जाल्ली कित्याक लोन काडलें लोकांचें वचपा कामां. आनी जेन्ना ब्रदर प्रोफेसी दिता तेन्ना हांव होल्ड कोत्तालें आनी म्हाका लायन घेतालें म्हणजे तेगे जायना. मागीर तोय बेजार जालो म्हगे भाव. आनी मागीर 5 म्हयन्यांनी तेच्या पयलीं प्रोफेसी दिल्ली की तेगे जनवरी जातो म्हूण ब्रदरान. आनी जनवरीकूच जालें आनी 17 तो बोटीर चडलो म्हूण हांव आर्गां दिता. 5 म्हयने जाले आनी ब्रदराकूय थँक्यू म्हणटा, सिस्टरीकूय थँक्यू म्हणटा. जे जे प्रोफेसी दिल्या ती सारकी जाल्या आमच्या जिवितान. आनी तशेंच म्हगेलें जॉबाचें कॉन्ट्रेक्टाचेर हांव 1 वर्स हांव मागतालें ब्रदराकूय सोतायची ना, सिस्टरीकूय हांव सोतायची ना म्हूण. आनी जेन्ना म्हणलें आतां गेल्या त्या म्हयन्या कॉन्ट्रेक्ट रिन्यू जालो ऑफिसाक शिकोवपाक म्हाका नाका म्हणलें कित्याक डॅडी म्हगे बरो ना म्हूण. आनी दुसरें कितें डॅडी मातशें आसा बरो कित्याक. आनी जेन्ना तो प्रेयराक दवरता न्हू ब्रदर तो आहा बरो. पांये दुखतालें तें बरें जालें आनी तो येता म्हणटालो हांवें तेका हाडुना कित्याक ताका लागून कित्याक ताका घेयन म्हज्यान जायना जालें. कित्याक म्हाकाय ते फायब्रॉड म्हगेले बरें आहाय म्हूण हांव देवा आर्त दिता. म्हाका हांव क्लेम कोत्ता म्हाका फायब्रॉड नाय म्हूण क्लेम कोत्ता. थँक्यू जिजस. आनी तोय भाव भायर आहा तोय देवा तेणेंय सांगलां माग म्हूण आपणा पासत कित्याक तो भायर आहा आमच्यान कांय करूंक जायना. आनी तेणें सांगलां आनी हांवें सांगलें ताका तूं प्रेयरा राव. जेन्ना ब्रदर कितें आमचे पासत मात्रा तें घोळोन येता म्हूण तो खूब जाणा. थँक्यू.